आतां आमी कितें जालें पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर एक अशें इन्सिडंट जालो की अशें खूब डे एचबीटी जावपाक लागले, दिसाची चोरी जावपाक लागले. आनीक थोडे चोरी अशें आसा, थोडे चोर ते नायट करताले आनी थोडे दिसाक करप. बट हितून हो ट्रेंड आमकां असो जावपाक लागलो की दिसाचो एकूच ट्रेंड आनी सगळ्यांचे मोडस ऑपरेंडी सेम जावपाक लागले पर्टिक्युलरली. आनी तो मोडस ऑपरेंडी आमकां इतके की कांयच क्लू मेळना. इवन फिंगर प्रिंट्स मेळनाशिल्ले आमकां खंय ते कांय दवरनाशिल्ले आनी एक केसी आमकां फुडें तपास करपाक आमकां कांय केसी आमकां फुडें जायनाशिल्ले. बट आमी कितें केलें, तितून जाता जाता म्हणून अशें आमकां एरावंड आमचे करून करून केसी पुलीस स्टेशनार एरावंड 10 ते 11 केसीस रेजिस्टर जाले पुलीस स्टेशनार आनी ट्रेंड सेम डे एचबीटी आनी तितून एकूच केस आशिल्ली ती रातची केली तेणी. सो अशें करून आमकां क्लूज कांय ना. मागीर आमी हितून सगळे आमचे पुलीस टिमान स्पेशली सगळे ऑफिसर्स आमचे आमचो न्यूली PI येयला तो नितीन हलर्णकर आनी हितून आमचो प्रवीण शिमेपुरस्कर एणेय खूब काम केलें. तशेंच आमचो हळदणकर आसा, बाकीचे PSI आसा, सगळ्यांनी हितून केसीन वर्कआवट केलें. तांकां आमी एवरी डे आमची मिटींग घेताले आनी तांकां आमी टास्क दिल्ले. टास्क ताजे सकयल आमचे पुलीस कॉन्स्टेबल्स आसा तांकां आमी टास्क दिले. तुमी म्हणल्यार ट्रेंड आसा तो आमचो ते प्रमाणे आमी वर्कआवट करपाचें. वर्कआवट करून तांकां आमचो रूट स्टडी केलो. आमचे जितके CCTV आमकां आशिल्ले, टेक्निकल सर्वेलन्स जे आशिल्ले आमकां तेंचो आमी यूज केलो आनी आमचे अदर टेक्निकल सोर्सीस यूज करून आमी तितून तांकां आमी झिरो डावन करपाक लागले. अशें करून करून आमकां एक ताजो रुटा वयल्यान अशें स्टडी केलें की ते पर्टिक्युलर रोड यूज करता. तेजेर आमी सारकें मावंट केलें सर्वेलन्स आनी आमचो ट्रेंड आशिल्लो, आमचो एम आशिल्लो की तांकां रेड हँड धरपाचें करता आसतना. आनी तशेंच जालें. आनी एक दीस आमकां असो आयलो टायम की अशें भायर सरलेले काम करपाक आनी 2 चोर हितून आसा सेपरेट काम करताले. 2 स्कुटर यूज करताले. दोगांचे सेपरेट स्कुटर आशिल्ले. दोनी येवन एक कडेन येवप, मागीर दुसरो स्कुटर तेजेर बसप, ती पार्क करप स्कुटर आनी ती मागीर ते काम करपाक वचप. पयलीं ते सर्वे करप, ते खंयचो टार्गेट घर आसा तो तशें सर्वे करून कोणाचो पावर सोर्स बी आसा ते पळोवप. आनी हितून ते यूज करताले कटर आनी कटर ग्रायंडर कटर म्हणून आसा तो यूज करताले. तितून ते तांचो पॅडलॉक कट करपाक. हे करून कट करप. 2 जाण येताले, एकटो स्कुटरीचेर भायर बसतालो, दुसरो भितर वचप आनी तो भितरलेच कितें सामान घेवप, कोयतो ऑर आमचो नाल कटर बी आसा न्ही तो घेवप आनी तितूंतल्यान ताणें एक सेकंड गोल्ड आसा सगळें इलेक्ट्रीक कटर तो यूज करतालो आनी तितून कट करून तो आनी वता आसतना तो लॉकी घेवन वचप. सो सेम ट्रेन आमकां लागले. आमी ताका घेतलो आनी तो भितर दुसरो आसा तो भितर एकटो भायर दुसरो भितर वचप आनी तेणें थंय सगळें कोयतो आनी भितरलो समज कोणाचे नाल बी कट करपाचो तो हे आसता तो इंस्ट्रुमेंट तो घेवन सगळें तेजें कबड बी फोडप. कबड फोडून ते भितरल्यो वस्तू काडप. फक्त गोल्डाकूच ते हात घालताले आनी कॅश. अशें करून तांच्यांनी एरावंड आमचे हितून आतां रेजिस्टर केल्ले सद्या पुलीस स्टेशन आमच्या हितून आसा ती 6 केसीस रिपोर्ट केल्ले आसा. आनी थोडे केसी अशे आसा की थोडे एटेम्प्ट आसा. ते तेंच्या लोकांनी कोणाचें कांय वचूना म्हूण तेंच्यांनी ते आमकां केस फर्दर तेंच्यांनी आमकां पुलीस स्टेशन हे दिवना. अशे एक 3-4 केसी आसा. सो आमकां टोटल पळयत जाल्यार आमकां एरावंड 11 केसींनी हे भुरगे दोगी जाण इनवॉल्व आसा. सो एक कितें करप, चोरी केले, पयशे घेवप आनी ते पयशे घेवन एक तर ते आपले सेल्फाक यूज करप, व्हरून खंय कपडे घेवप, मागीर ऑनलायन गेम्स खेळप, अशें करून ते सगळे पयशे उडोवप. आनीक हे करता आसतना मागीर आमकां सगळे तेंचे ट्रेंड सगळे मेळ्ळे. मागीर फुडें तेंच्यांनी पयशे जे गोल्ड येता ते गोल्ड व्हरून ते डिस्पोज करप. डिस्पोज करून कशें ते व्हरप आनीक जे गोल्ड व्हरून ते लोन दिता न्ही तसले कंपनी करून तेंच्यांनी एक गोल्ड वेरियस कंपनीसान दवरले. आमचे पेडणे एरियान एरावंड 3 कडेन दवरले, मागीर म्हापसा दवरले, पणजे दवरले. अशें करून तेंच्यांनी पयशे तेंच्यांनी काडले. 70% ताका 80% ताका पयशे मेळ्ळे. ते घेवन ते मोडप सगळे पयशे. अशें करून तेंच्यांनी सगळे पयशे वेस्ट केले. आनी परत चोरी केली ते व्हरून परत तेच हितून दवरप लँड करता तेजे कडेन ते टॉपआप म्हणून घेवप पयशे. टॉपआप म्हणून जे पयशे दिला न्ही लोन ऑलरेडी चालू आसा
सो तांकां तेंच्यांनी परत थोडे पयशे घेवप आनी मेळटाले अशें करून तेंच्यांनी खूब चोरी करून आनी गोल्ड आतां हितून एक एडवांटेज आमकां जालें की तितून गोल्ड सगळ्यांचो जो चोरी केल्लो तो इंटॅक्ट उरलो आनी ते आमी सगळो गोल्ड तेंचे हितूनच्यान आमी सगळे रेर एजन्सी कडेन आमी ते रिकवर केले तशें करून आमकां गोल्ड एरावंड सगळे करून आमचे टोटल आसा न्ही गोल्डाचो इज अबावट 53.68 लॅक्साचो वर्थ गोल्ड इतको आमी रिकवर केलो. हे दोगूय भुरगे खंयसले? हे दोनूय भुरगे पेडणेचेच ते आनी एकटो आसा तो आमचो तेजें नांव जगन्नाथ केतन संजय बागकर हो 20 वर्साचो भुरगो आनी हो रावपी रामनगर कोलवालेचो आनी दुसरो आसा तो भुरगो रोहन महादेव पडवल हो 29 इयर्स आनी वो वारपे वाडा पेडणेचो. केन्नासून सुरवात जाल्या चोरयेक सादारण? हे सारको तांचो आतां सुरवात केले सारको 1 वर्स जालो तांचो. 1 वर्ष हे सगळे हे प्रकरण करताले. 1 वर्स प्रकरण हे काम करताले सगळे भुरगे. टोटल पेडणे तालुक्यान कितले? पेडणे तालुक्याचेच केसी आमचे 11 11 आणि जे रजिस्टर्ड झाले ना ते वेगळे. ते सगळे धरून दिले तुमकां रजिस्टर्ड आनी थोडे केसीस रिपोर्ट जाला जे कोणाचे घर ते भितर वचून पावना ताका आमी एटीएम म्हणटा. ते घरान भितर वचूना ते कांयच वस्तू वचूना. आता जे गोल्ड जे ट्राय केलो ओपन सर तुम्ही जे आता गोल्ड घेतलेले असतात ते त्यांचे रिफंड कसे कितें ते रिफंड आमी सगळे आयडेंटिफाय करतले सगळे प्रत्येक कंप्लेंटाक आपूण ते हितून डिफरंट वस्तू आसा. आतां तांकां आमी एक एक कंप्लेंटाक आपूण तेंचे आमी आयडेंटिफाय करतले आनी आमचे कडेन रिकॉर्ड आसा जेन्ना ते कंप्लेंट दिता तेजे आमी सगळे नोट करून दवरतात की कोणाक कितके कांकणां गेले मागीर कोणाच्या चेन गेली कानांतले गेले इयरिंग गेले सगळे आमी ते काडून ते रिकॉर्ड करून दवरतात. जर सर तुम्ही म्हणटा जे आता बँकेन जे तेंच्यांनी जे गोल्ड दवरलेले आसा सो त्यांची अमावंट मागीर तांकां बँकेक पे कशी करपाचे अशें कितें? आतां पळय हे चोरयेचे गोल्ड लोकांचे चोरला आनी तेंचो अधिकार तेंचो आसा कोणाचो कंप्लेनराचो सो तो आमी अटॅच केला आमचे हितून आनी आमचे आनी तेजे सारके टॅली जाताले तेच गोल्ड आमी अटॅच केला. ते जे दीस चोरी जाली तेन्नाच ते व्हरून मागीर ते 1-2 दिसांनी 3 दिसां मागीर ते व्हरून ते गोल्ड डिपॉझीट करताले आनी ते पयशे घेवन. आता हे जे दोघे तुमी अटॅच केल्यात सर तांकां फुडली सजा कशी कितें आसतलें सर? तेंची आसा कितें आनी केसी आसा ते सगळे केसीन तांकां आमी ट्रान्सफर करतले हे केसीन दुसरे केसी घातले अशें करून ते आमचे प्लस आनी समज कोणाचे दुसरे पुलीस स्टेशन आसा ते हितून घेतले आनी कोणाची समज केसी बी उरला कोणें समज ताका दिसता की आपली केस जाल्ली आनी आपण कंप्लेंट दिवना. सो हे जे केसीस आसा फक्त पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर आसा की मांद्रे किंवा मोपा एअरपोर्ट? पेडणे ह्याच पुलीस स्टेशन. पेडणे पुलीस. आणि बँकांनी न्ही तांकां काय विचारनासले बील खंयचे हाडात नाल्यार गोल्ड तुमी आतां हाडटा न्ही तेजे काय ते विचारनासले आतां ते बँकीवाले तेंचो तो बिझनेस न्ही गोल्ड घेवप आनी तांकां कॅश घेवप. आतां ते तेंच्यांनी म्हण प्रॉपर व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. सर गेले कितलेशे दिसा चोरी जाताले पण आतां जर आमी पळयतात तुमी जेन्ना हांगा चार्ज घेतले मागीर जे नवीन नितीन PI जे आयले हांच्यांनी एक खंय तरी कशें काय तुमी केल्यात म्हणजे एकंदर कसो तुमी प्रोसेस केल्या तेचेर? हो आसा आमी सारको टॅक्निकल सर्वेलन्स अरावंड 60 लाख पर्यंत तुमी हे केल्यात जाल्यार हेची एक हे आसा न्हू मोठी HO आसा पेडणे पुलिसान व्हडली बरो केस आमची आनी हितून आमकां कितें दिसतालें लोकांचे खूब अशे चोरी जाताले आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक आमचे एक 8 लोकांची टीम पेडणे पुलीस स्टेशनाचे आनी तशेंच मोपा आनी मांद्रेचे टीम आशिल्ले. हे आतां चोरी जाताले आमकां बरें दिसनाशिल्लें लज दिसतालें सो आमी एक डेडिकेटेड टीम आमची कॉन्स्टेबल्साची आनी हवालदार तांकां आमी कंटिन्यूअस रावंड द क्लॉक तांकां आमी पेट्रोलिंग घालताले. केदेय व्हडले हांगा बंदोबस्त कितें आसत बट तांकां आमी स्पेर करनाशिल्ले ते सिविलान पेट्रोलिंग करताले सिवील मोटरसायकल घेवन आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक एडिशनल थोडे कडेन आमी कॅमेरा सुद्दां लावन घेतले सो तांकां आमकां तोंड पळोवपाक हे जशे चोरी करताले तेंचे थंय हुडी घालप टोटल तेंचे तोंड दिसनाशिल्ले प्लस हे भुरगे इतके शात्र आशिल्ले की तेंच्यांनी एवरी 15 days तांची कलर आसा स्कुटरीचे चेंज करप मोटरसायकल चेंज करप
नंबर प्लेट फेकलो आनी हुडी घालप इतके एकटो फ्रंट आसा तो हेल्मेट घालप फूल हेल्मेट तोंडाचें विथ चीन गार्ड तितून तो कांय दिसनाशिल्लो तोंड दिसप ना आनी फाटलो आसा तो हुडी घालप तो फाटलो तोंड फक्त इतको दिसतालो बारीक अशें करून ताणें खूब आमकां हें केल्लें घरात चूज कशें करताले ते खंयचे आतां घर कोणाचें क्लोज आसा न्ही तेच टार्गेट करप तेंचो तर आनी एक ते दोगूय भुरगे यूथ म्हणटात तुमी तांचें एज्युकेशन किंवा तांची परिस्थिती किंवा कित्या खातीर ते अशे ह्या फाटल्यान भुरगे गेले आतां हे बरे आतां भुरगे म्हणजे एकटो आसा तो भुरगो तो टॅक्निकली आसा सावंड तो ITI करता भुरगो तो ITI करून आनी तेजे बापायचे बी वर्कशॉप आसा कार्पेंटर तेजे कडेन ताका एक्सेस आसा कटराचो आनी हो कटर इलेक्ट्रीक कटर हो लायट ताका पावर सोर्स जाय कट करपाक सो तितूनय आमकां हितून हो एक नवोच कसो ट्रेंड जाल्लो की इलेक्ट्रीक कटर लावन ते कट करप लोक आनी ताका पावर सोर्स जाय सो अशें हो हे टायपीचो एमो आमकां एक फर्स्ट टायम कसो आमकां एटलिस्ट रिसंट टायम आमकां येयला की कोणाक कटर इतको व्हरप एलोंग वीथ चोरी करपाक सो मातसो डिफिकल्ट आनी थोडे कडेन अशें तांच्यांनी डेरींग चोरी केला तर लास्ट चोरी केली तेंच्यांनी तुयेन तो घराचो ओनर आसा तो एकलोच रोड काम करता आनी ते एक स्पॅन ऑफ एका वरान ताणें काम केलें हें आनी ताका कांय खबर ना ओके येस सर येस सर थँक्यू सर तुमी म्हटलें की आमचो फुडें कितें आसा जाल्यार PI आमचो नितीन म्हाका सांगतलो जेणे की Yes, sir. ताका यश मेळा सारको आनी बरें काम केलें तेंचें हितून एकूच कन्फ्युजन आसलेलें की जे 2 एक्यूज आसलेले ते टायम एन अगेन सामके अशें हें करताले ते मेन रोड केन्नाच घेयनासले आनी मेन चडशे गांवांतले इंटरनल रोडांसून या थंय तांकां कोण पळयना आनी कवर करिना अशें जाग्यांसून एका पॉयंटार येवप त्यो गाडयांचे तेंच्यांनी रिप्लेस करप आपल्याक आनी थंयसून वचप त्या पॉयंटारसून मागीर चोरयेच्या पॉयंटार वचप ह्यो खूब आनी जी उडी ऑर हेल्मेट जितून तेंचे फिचर्स आहा पळय लिपताले अशें हें चड करप आतां जेन्ना आनी तांकां बींग अ टॅक्निकल ग्रावंड आसल्या कारणान तांकां फ्रॅक्शन ऑफ सेकंड्सा भितर ते लॉक आहा पळय ते ग्रायंडर कटरान लायले काय ना ते डिसमेंटल जाताले सो तांकां इतक्या फास्ट हें करताले ते विदीन 45 मिनिट्स ते भितरसून भायर येताले सगळें करून मागीर जी एकटो भायर जो आसतालो चोरये जावपाच्या टायमार एकटो भायर रावप तेंच्यांनी दुसऱ्याक कन्वे करप भायली परिस्थिती आहा पळय रस्त्यार रोडार कोण येता अलर्ट करप हें करप सो तो भायर एकटो फोनूच घेवन आसतालो सो भितुरलोय आसतालो तो बिंदास काम करून भायर येवप तेणें आनी मागीर ते एका पॉयंटार येवन परत आहा तशेंच स्पीड जावप दुसऱ्या स्कुटरींनी आनी लेफ्ट जावप त्या स्पॉटार वचून हो खंय तरी पुलीस कामाक आमकां जायतो हर्डल पडटालो खंयचेच दिसनासले खंय दिश्टी पडनासले खंयच तेंचो आयडेंटिटी खंय तरी लोकां समोर येनासली जावं आमच्या समोर येनासली त्या खातीर खुबूच आमकां हर्डल जालें सर तुमी डायरेक्ट तांकां अटॅच केले की तुमी तेच्या खातीर तुमी बाकी खूब जाणांक तुमी हे करून पळयले म्हणजे इन्स्पेक्ट केले उदाहरणार्थ आमी उलयता आसतना अशी म्हायती मेळ्ळा की आमकां वेगवेगळे परप्रांतीय आसले तांकां सुद्दां इन्वेस्टिगेशनाक तुमी हाडले अशें टायमा प्रमाणे आमकां हें करचेंच पडटा सो खंयच्याय एका इन्क्वायरीक आमी कोणाकूय चवकशी केली हेजो आमकां कांय हें जायना आमकां फुडें आनी कितें तरी त्या भितर क्लू मेळटा सो ह्या बाबतीन पयलें जालें जाल्यार आमकां खंय टू द पॉयंट आमी कितकें आहा आमचें एप्लिकेशन ऑफ मायंड म्हणटा पळय ते सारकेंच आमकां खूब सिमिलर फिचर्साचे मनशांक आमकां इंट्रोगेट करचेच पडलें आनी खंय तरी पण कितल्या जाणांक तुमी तशें अशें पयलें जाल्यार म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आमी एक 30 ते 35 जाणांक तरी आमी इंट्रोगेट केले ह्या हितून अशें जावंक नासलें की तो मेसेज चोरा पर्यंत पावतालो सो जे आसले इनवॉल्ड आसले कल्प्रीट ते खूब अलर्ट तांकां तुमी सोशल मिडियाचेर एक खंयची चोरी जाताली तो इमिडिएट तांकां मेसेज पावतालो सो ते तितक्या टायमाक सामके अंडरग्रावंड जाताले सो सर्टन पॉयंटार अशें हें हो खूब एक नेगेटीव पॉयंट आसलेलो ह्या इन्वेस्टिगेशनाक आतां ह्या बाबतीन पयलें जाल्यार फाटले 3 दीस जाले एक्सटेन्सिवली सगळे रिकवरीज आमी थ्रू बँक फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशनांसून केल्ली आहा जी खरेंच जे कंप्लेनंट्स आहा पळय ते तांकां ह्यान फुडें थ्रू कोर्ट प्रोसिजर हे तांकां रिलीज जातलें
आनी ह्या हितून कोर्टानूय मागीर कोर्ट आपलो कॉग्निजन्स घेतलो आनी हे ट्रायलाक वयतले केसीस. साधारण कितले भांगर घेतलेला मेळ्ळा आतां तुमकां आनी कॅश कितले मेळ्ळा? सादारण आमकां ते 53,53,68,460 इतक्या अंदाजाचे आमचे भांगार मेळ्ळेले आहा, आमी रिकवर जाल्ले आहा. आनी त्या भायर आमी लॅपटॉप हे दोन आनीक तेवूय रिकवर केल्ले आहा, जे तेंच्यांनी व्हेकल्स यूज केल्या, ग्रायंडर कटींग मशीन आहा तेवूय हे केल्या आनी ते आमी अटॅच केल्या हे क्रायमान. एविडन्शियल पॉयंटान कांय आमी लूप होल सोडचे ना, ह्यान फुडें बाकीचे उरल्या तेवूय आमी कवर करता. बाकीचे तांकां बेल मीत तशें कितें बेल हो पार्ट कोर्ट इवन ह्या केसी बाबतीन हे फर्स्ट केसीचे आमचे इन्व्हेस्टिगेशन अजून चालू आहा. 7 दीस ते रिमांडार आहा. सो मागीर नेक्स्ट केसीचे कितें आहा इन्व्हेस्टिगेशन ते सबसिक्वेंटली चलतलें. येस तितून आनी लोकांक एकूच मेसेज परत आमी दिवंक सोदता. येस सर. कित्याक आमी खुबदां सांगता लोकांक गोल्ड आसा न्ही तुमी घरान आपल्या हितून दवरूं नाका, कित्याक हितून सेफ ना. आनीक समज चोरता लोक फक्त चोर गोल्ड आनी कॅश हे दोनूच वस्तू. सो जाता तितकें तुमी बँकेन समज तुमी लॉकरान दवरले तितून चड सेफ उरता. मातसो इनकन्विनियंस जाता लोकांक, बट हो एक मातसो ट्रेंड तुमी लक्षान लोकांक एक मेसेज पावोवपाचें अशें आमची एक तांकां एक अपील आसा. येस सर. थँक्यू. फुडल्यान घेऊन नाका ते. हे आपण